भारतीय जनता पार्टीचे सरकार केंद्र सरकारान आणि राज्य सरकारान क्रोनी कॅपिटलिस्टांचे सरकार म्हणून सगळ्यांक कळले आसा। आणि आता तर गोंयान जे भारतीय जनता पार्टीचे सरकार आसा ते कशे भायल्या लोकांक मदत करता हे आयज सिद्ध जाता। जेन्ना गोंयचो मुखेलमंत्री हे वक्तव्य करता की गोंयान दर दिसा जवळ जवळ 5,000च्या आसपास भायले कामदार गोंयान येता, हे दाखोवन दिता की गोंयचे भाजपा सरकार हे भायल्या लोकां खातीर चड काम करता आणि गोंयकारांक फोंडान घालता, जावं गोंयकारांचे कांयच भलें चिंतिना। जेन्ना मुखेलमंत्री स्वता आपणाच्या तोंडान सांगता की दर दिसा 5,000 लोक हे गोंयच्या भायरसून गोंयान येता। आयज कर्फ्यू आसा, लॉकडावन कर्फ्यू कितें तुमी लायलां तें आसतना आयज आमी पळयलां कशे रितीन भायले लोक हांगा येता, कशे रितीन ट्रान्सपोर्ट चालू आसा। आयज आमी पळयता गोंयचे कितलेशेच तरणाटे बेकार आसा, गोंयचे शिक्षीत तरणाटे आमचे बेकार आसा, तांकां आयज नोकऱ्यो ना। पूण भारतीय जनता पार्टी भायल्या लोकांक गोंयान नोकऱ्यो दिवपाक वावर करता हें आयज दिश्टी पडटा। जेन्ना मुखेलमंत्री सांगता की दर दिसा 5,000 भायरसून दर दिसा येता, तेन्ना हें निश्चित आसा की गोंयानूय त्याच बरोबर गोंयानूय जवळ जवळ 15 ते 20,000 वास्तव्य करून हे गोंयान लोक आमच्या विविध कामांनी विविध फॅक्टरींनी ते काम करता। एका वाटेन गोंयचे आमचे तरणाटे बेकार, तांकां काम ना। ह्या सरकारान आयज बसून गोंयच्या तरणाट्यांक ह्या फॅक्टरींनी कामांक लावपाक, कामांक दवरपाक, कामाची तजवीज करपाक ह्या गोंयच्या भाजपा सरकारान डॉक्टर प्रमोद सावंताच्या सरकारान आयज बसून कितें केलां हें तेंच्यांनी जाहीर करचें। ह्या गोंयान ज्यो फॅक्टरी आसा त्या फॅक्टरींनी जर आमी पळयली नदर मारून जाल्यार सगळे लोक भायले, गोंयचे लोक कोण ना। आयज जाणून घेवंक जाय गोंयच्या लोकांक की ह्या फॅक्टरींनी गोंयचे लोक, गोंयचे तरणाटे कितले काम करतात। ह्या फॅक्टरींनी गोंयच्या लोकांक प्रोत्साहीत करपाक, तांकां सांबाळून घेवपाक आयज हें गोंयचें सरकार कित्याक फेल जालां हें स्पश्टीकरण दिवपाची गरज आसा। हें सरकार आनी खास करून डॉक्टर प्रमोद सावंत हेचें प्रेम गोंया कडेन आसा काय गोंयच्या भायल्या राज्यां कडेन आसा हेचेर मोठो प्रश्नचिन्ह निर्माण जाता। जेन्ना प्रमोद सावंत म्हणटा की आपूण कांयच करूंक शकना, जे भायले लोक येता तांकां आपूण कांयच करूंक शकना, हें दिश्टी पडटा की हें सरकार डिफेक्टीव जावन आसा, हें सरकार कमजोर जावन आसा। गोंयान जेन्ना आमचे तरणाटे कोविडाक लागून जावं नोकरेक लागून जावं हेर कामांक लागून सरकारा कडेन दाद मागता, गोंयच्या लोकांक कांयच न्याय मेळना। जेन्ना गोंयान आमच्या पेशंटांक, कोविडाच्या पेशंटांक ऑक्सिजन मेळना, तेन्ना गोंय सरकार आमच्या गोंयकारांक ऑक्सिजन दिवपाक फेल वयता, आमचे गोंयचे लोक मरता। आनी एके वाटेन हें सरकार ते सिलिंडर, ऑक्सिजनाचे सिलिंडर सिंधुदुर्गाक पावयता, हें दाखोवन दिता ह्या सरकाराचें प्रेम गोंया कडेन ना, तर तेंचें प्रेम हें गोंयच्या भायर जावन आसा। नोकऱ्योय तुमी गोंयकारांक दिनात, ऑक्सिजन सिलिंडर गोंयकारांक मेळना। आतां वॅक्सिनां कोविडाची वॅक्सिनां दिवपाचें काम चालू आसा। ऑनलायन बुकींग करूंक जाय, तें बुकींग कोण करता? ही वॅक्सिनां कोणाक मेळटा? जर आमी निळा घेतलो जाल्यार दिश्टी पडटा की गोंयकारांक तो स्लॉट गेल्या उपरांत थंयसर बुकींग मेळना, रोखडेच फूल जाता। आयज गोंयचे भायले लोक थंयसर वॅक्सिनेट जाता, गोंयचे भायले लोक हांगा वॅक्सिनेशन करता आनी आमच्या गोंयच्या लोकांचेर अन्याय जाता। गोंयान जी कामगार मंत्री आसा जेनिफर मोन्सारत, हिणी एक वायट पेपर काडचो आनी तितून सिद्ध करचें, दाखोवन दिवचें की गोंयान फॅक्टरींनी एकंदर कितले जॉब्स आसा, थंय कितले क्रिएशन्स आसा, कितल्यो जॉब ऑपॉर्च्युनिटी आसा, कितले गोंयकार त्या फॅक्टरींनी काम करता आनी कितले भायले लोक थंयसर काम करता, हेचो एक वायट पेपर काडचो आनी गोंया मुखार हें सत्य तेंच्यांनी मांडचें। तुमी गोंयांक फक्त प्रयोग करतात, हें गोंय म्हणजे प्रयोगशाळा, गोंयकार म्हणजे गिनीपीक। गोंयकारांक जर टेस्टींग करूंक जाय जाल्यार गोंय तुमकां, टेस्टींग करूंक जाय जाल्यार गोंयकार, हें चल्लां कितें? दाखोवन दिता हें सरकाराचें जें प्रेम आसा तें गोंयकारां बद्दल ना, गोंयकारांचेर ना, तर हें प्रेम हेंचें भायल्या लोकांचेर आसा। आनी त्याच खातीर हे भायल्या तरणाट्यांक
भायल्या लोकांक चड महत्व दिता, तांकां चड मदत करता. गोंयांक जी मदत जाय, गोंयकारांक जी मदत जाय, गोंयकारांक ज्यो नोकऱ्यो जाय त्यो गोंयकारांक मेळना, पूण भायल्या लोकांक ह्यो नोकरी मेळटा. आमी मागणी करता की आतां तरी गोंयकारांचे चिंतात. जर तुमकां खऱ्या अर्थान भारतीय जनता पार्टीक आनी डॉक्टर प्रमोद सावंताच्या ह्या सरकाराक जर खऱ्या अर्थान गोंयकारांचें प्रेम आसा जाल्यार तुमी गोंयकारांचें कशें बरें जातलें हें चिंतात. गोंयकारांक आदार करात, गोंयकारांक लागून कितें तरी तजवीज करा आनी गोंयकारांक जें जाय तें दुसऱ्यांक दिवं नाका. गोंयकारांचो अधिकार हो गोंयकारांक मेळपाक जाय. तुमी आयज गोंया कडेन दुर्लक्ष करता आनी तुमचें लक्ष हें जास्त हें भायल्यां कडेन आसा. दाखोवन दिता हें सरकार लोकांच्या गोंयकारांच्या आरोग्य संपदे पेक्षा धनसंपदेक हें सरकार चड महत्व दिता. हें बंद करात आनी जनकल्याण गोंयकारांचें कल्याण चिंतात. देव बरें जावं.